सर सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी रोडाचें काम तुम्ही स्टार्ट केले आणि ऑलमोस्ट तुमचे कंप्लीट जावपाक पावला. सो आणि कितें मेजर अपडेट आहा रोडांचे? चडशे पळय आमी पळय रस्ते घेतलेले जे आमी डिपार्टमेंटान पळय आमच्या हेजेर मागणी घाल्लेली आमच्या लेटरेटीचेर तितले म्हाजे रस्ते कंप्लीट जाल्लेले आहा. चडशे मेन रोड जावं इंटरनल रोड आहे ऑलमोस्ट 90% हे रस्ते हिंगासर सगळे कंप्लीट जाल्ले आहा. आनी ह्या रिजनाक लागून हांव सगळ्या लोकांच्या नांवान हांव आमच्या ऑनरेबल सीएमाक हांव रोडांचो देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तेणें आमची हे प्रायोरिटी घेवन आमच्या लोकांचे तेणें दूख सगळ्यान घेतले म्हणून गव्हर्मेंट आतां वयता थिंगासर ते पयले आमचे रस्ते सगळे बरे आहा. आनी एकूच स्ट्रेच म्हाजो उरलेलो तो हेका लागून पायपलायन उरताले आमी आमच्या गोंयकार बारा कडेन सावन नियाजा कडेन. आनी ही पायपलायन आमची पिड्यार जाल्ली आनी ही पायपलायन मदें पिड्यार जाल्ली आमच्या मोलोकार सावन धन्य बापाल्या थिंगा पासून ती लायन पिड्यार जाल्ली आनी इतली पिड्यार जाल्ली क्रॅक येयलेली आनी पोंच्यान लिकेज जाताली. आनी ते आमकां प्लंबरान सांगलेलें तिका आनी तिका बगर जॉयंट मारूंक जायना म्हणून. आनी तेणी म्हाका मागलेलें आनी ते आमी घालून ते इमर्जन्सीचेर पास करून हाडले. आतां जालां कितें जेन्ना पायपलायन वता ती पायपलायन आमची आदली हेजी सिमिटाची पायपलायन आनी ही आतां घातल्या ती आमची लोखणाची पायपलायन घातल्या आमच्या बिडाची कमलें न्हू. आनीक ही पायपलायन आनी ती पायपलायन जॉयन मदें मारपाक जायना. थोड्या लोकांक तांकां कितें दिसता त्याच कुडक्याक म्हणटा ते घालूंक जाय आसली मात तशें जायना तें. कित्याक चेंबर टू चेंबर घालूंक जाय. कित्याक एक चेंबर आहा आमच्या नियाजा कडेन दुसरो चेंबर आहा आमचो एका आमच्या गोंयकार पारा कडेन. कित्याक थिंगासान तिका लांबच्या लांब घालचीच पडटा. कित्याक मदेंच तर तूं शिमटाच्या पायपलायन तर रिकनेक्ट केली जाल्यार फायदा ना. कित्याक ती पायपलायन ऑलरेडी पिड्यारी जाल्लेली आहा कळ्ळें न्हू. त्या कामाक लागून म्हाकाय लोकांक मातशें सांगपाचें की थोड्या लोकांक मातशें हें जालां कित्याक मिसअंडरस्टँडींग जालां. कित्याक ते कितें म्हणटात ती तर बरी जाल्यार ती कित्याक काडली मात चेंबर टू चेंबरूच घालची पडटा केन्नाय. आनी उदीक इतलें बरें येता सगल्या बायलांनी म्हाका सांगलेलें आहा की उदीक बरें येता म्हणून. पयलीं मातशे लोक बेजार आसले रस्ते पडले आनी मातशे त्रास जाले लोकांक म्हणून. मात आयज तांकां उदीक येता तें बरेंच बरें येता. आनी वयल्यान ताका म्हाका सांगचें पडलें मातसो प्रेशर उणो धरून कित्याक नाल्यार चड प्रेशर येतालो म्हणून तें एक काम आमचें बऱ्यान बरें जालां. तसोच आतां एक तो स्ट्रेच एक मदें आहा न्हू तें कितें जातालें आमच्या रोनीच्या कडेन आमच्या ती हें आहा टँकर आहा आमचें शॉप आहा न्हू थिंगासर शॉपा कडेन कितें जातालें थिंगा रस्तो पिड्यार जातालो. ते वयले वाटेच्यान थिंगा वयर तें गाडयो वता थिंगासर तें उदीक सकला येतालें कळ्ळें न्हू. आनी थिंगा रस्तो सदांच पिड्यार जातालो तुवें पयलां फाटल्या दिसान थोडे मागीर बेश्टें कितें उलोवप हें हाडये तिजें बा. आनी ताका लागून थिंगाय कितें घालां थिंगाय पेवर घालपाक केलें. कित्याक आतां आमी कलवट बांदला आमी त्या कलवटा कडेन सावन आमचो हें येता पेवर येता. आनी ताका सांगलें हांवें पेवरीचे बॉर्डरी बेत्यान बऱ्यो बांद. कित्याक बॉर्डरी तर बऱ्यो बांदल्यो न्हू जाल्यार म्हाका दिसता पेवर आमचे सारके लॉंग लास्टींग आसतले आनी लोकांक त्या जाग्यार म्हाका प्रॉब्लम जालेलें नाका फ्युचराक. तशेंच थिंगासर एक क्रॉस ड्रेनेजूय जाय. कित्याक थिंगा पावसाचें जें उदीक येता आमी तें रोडायल्यान वयता ताका लागून क्रॉस ड्रेनेज मारपाक जाय थिंगासर म्हणून तें एक म्हाका मारपाचें. कित्याक पंचायतीन म्हाका लेटर केल्ली की थिंगासर तें उदीक उदता थिंगा मातशें कितें सोल्युशन काड. तांकां हांवें सांगलां थिंगा आमी ड्रेनेज मारता कळ्ळें न्हू. हें करपाक मात तांकां कंडिशन घातलां की तें उदीक फकत पावसाचें आनी क्लीन उदीकूच व्हडलें पावसाचें उदीक सोडपाक न्हू म्हणून हें सांगलां तांकां कळ्ळें न्हू. तें करपाक केलां. आनी त्या लायटी थोड्यो घातल्या आमी हिंगा आमच्या 4 दिसांनी सांताक्रूज तशेंच आमी मेर्शी हालवा कडेन घातल्या जॅक्सिकेर सकला कडेन तिंय घातल्या. प्लस मागीर हिंगा सांताक्रूज टू तालिगांव बॉर्डरीक थिंगासरय हें घालपाक केल्या. तशेंच मिलिटरी कडेन जावं मेर्शे तेय म्हाजे फुडें हे फ्युचराक जावपाचें आहा कळ्ळें. जाता तितलें हिंगा बरेंपण म्हाका केलेलें जाय आनी लोकांक जाय तशें म्हाका जाय केल्लें. कित्याक म्हाका लोकांक नाका ती वस्त म्हाकाय नाका केलेली. लोकांक जाय तशेंच जावं दी म्हणून हांवें तितलें कामां करपाक. सर ते वॉटर पायपलायन तुम्ही म्हणल्या पासून ते कंप्लिटली कंप्लीट जाला न्हू. हय आतां कंप्लीट जाली सगळें. कित्याक न्हू कितें जालें तें पायपलायनीक जे पायपलायन घाल्ली म्हणून जायना. कितें आसता मागीर ती कनेक्शनाय जॉयंट मारूंक जाय लोकांची न्हू. ती कनेक्शनां न्हू ऑलमोस्ट मोर दॅन 80 कनेक्शनां आसली थिंगा. ती सगळीं कनेक्शनां आमी दिली ताका. आनी ती कनेक्शन दितना अशी दिल्या न्हू ती मेन लायन आमी पळय घाल्ल्या ती लायनीक आमी कनेक्शनां दिवनात ताका आमी सेपरेट आनीक एक लायन व्हडल्या उदकाची सेपरेट लायन आनी ते लायनीक सावन आमी लोकांची कनेक्शनां दिता. कित्याक मेन लायनीक सावन ताका 2, 3, 4 एक जॉयंट आसतले आनी मागीर फुडें हे लायनीक जॉयन आसतले. कित्याक ते लायनीक बरोबर हात लावंकना म्हणून आमी सायडीच्यान आनीक एक लायन व्हडल्या आनी ताका कनेक्शन दिलें. आनी टायम गेलो कित्याक पायपलायनीक जॉयन करपाक. कित्याक लोकांचें कितें आसता पायपलायन घाली म्हणून मागीर तांकांय सारकें उदीक मेळोंक जाय. एक 2 जाणांचें कितें जातालें पायपलायन तेंची चड पोंदा घाली 2.5 मिटर पोंदा घाली आनी सोदपाकूच आमकां 1 वीक लागलो तांकां.
मागीर ते म्हाज्या फुड्यान येयले मेवना म्हणून. मागीर आमी JCP हाडली. JCP हाडून मागीर तेजी लायन दवरली. आमी अशें करून मातसो टायम गेलो. आनी कितें जाता, ही कामां कितें आसता, उदकाची पायपलायन अनलेस वॉटर सप्लायन आमकां एका रोड सायड डिपार्टमेंटाक NOC दिल्या बगर तेंच्यांनी रस्ते करूंक जायना. तेणी आपणाक क्लियरन्स दिवंक जाय की आमचें काम जालें आनी आतां तुमी रस्तो करा म्हणून. कळ्ळें न्हू. नाल्यार आमच्यान तेंकां म्हाज्यान सांगतालें की रस्तो कर, बट तशें जायनात. कितें आसता, तेणी क्लियरन्स दिवंक जाय की आमचें पायपलायनीचें काम जालें आनी आमकां नो ऑब्जेक्शन म्हणून तुमी रस्तो करपाक. ती आमी घेवन आतां ऑलरेडी रस्तोय केलो तेज्या वयल्यान. हॉटमिक्स रस्तो केल्लो आनी तेज्या वयल्यान आमकां 2 लेयर घालचे पडले हॉटमिक्साचे. एक BM घाल्लो आनी तेज्या वयल्यान मागीर आमी हॉटमिक्स घाल्लो. कित्याक तो रस्तो सारको स्ट्रॉंग जाल्लो आहा. फकत कितें आहा, केन्नाय ही पायपलायन घाल्लेले पळोवपाक केन्नाय म्हाका दिसता एक पावसान न्हू मातशें रोड पोंदाक वचूंक शकता. कळ्ळें न्हू. मात रस्ते कॉन्ट्रॅक्टरान बरें केल्या. सगळ्याक कॉन्ट्रॅक्टर आमकां बरो मेवलो आनी तेणें अशें कांय किटकीट नासतना तेणें काम बरें केलें. नाल्यार थोडे कॉन्ट्रॅक्टर कितें आसता, इले भामटेपणां करता. तसलें म्हाका कांयच ना. हें तेणी बरें काम केलां. तेका लागून हांव तेकाय वालो दिता. पेवर्साचें काम तें चलता पळय तें हिंगा आतां तुवें म्हणलें पळय पेवर्साचें काम, तो कितलो टायम लागतलो तें कंप्लीट जावपाक? कित्याक तो एक रस्तो आतां सद्याक तरी बंद आहा. आतां न्हू तेचोच पार्ट आमचो उरला. आनी म्हाका जालो तो क्रिसमसाच्या पयलो जालोलो. जालें की कनेक्शनाक लागून न्हू मदीं मदीं फुटोंक लागली पायपां. कित्याक आयज एक फुटले डेली फुट्टाली. आतां सगळें क्लियर केलें आनी तेणी आमकां NOC बाद दिवन आतां आमकां फाटींच NOC दिली आमकां वॉटर सप्लाय PWD हें करपाक, रोड चालू करपाक. ती घेवन आमी रस्तो केलो. येदोच स्ट्रेच तो उरला न्हू, तो आयजय म्हाजो चालू आहलो. आयज म्हाजें काम चालू आहलें. हांवें आयजय तेणी रस्तो बंद केल्लो. मात हांव मुद्दम आयज गेल्लो तेंकां सांगपाक, कित्याक फाल्यां क्रिसमस. तेंकां सांगलां तूं म्हणलें काम बंद दवर. कळ्ळें. रस्तो म्हणलें मातसो लीप कर. आतां फोडला तसोच म्हणलें लीप कर, गाडी वचोन येवं तरी. कळ्ळें न्हू. आनी क्रिसमस जालो न्हू, तेंकां सांगलें काम चालू कर. बाय न्यू इयर म्हणल्यार म्हाका दिसता जावंक जाय कंप्लीट. कित्याक बऱ्यांतलो बरो करूंक जावो. थिंगा फुड्यान रावन म्हाका बरें करपाचें आहा. कित्याक सायडीच्यो बॉडीर तर गोट आसत न्हू बेत्याच्यो, तुका पेवरांक मार बसना. आनी एक उदीकय वचपाची फेसिलिटी सारकी दिवंक जाय. कळ्ळें न्हू. हें करपाक मातसो टायम वयता. सर स्ट्रीट लायट खांबे आहा पळय, तितून स्ट्रीट पोल तुमी सोलराचे बा घातला ओ फुडें घालतले बा? सोलराचें घालूंक ना. हे आतां तुका इलेक्ट्रिसिटी पोल मात न्यू घातल्या आनी ताका अंडरग्रावंड वायरींग ओडला आमी. कित्याक पयलीं आहले न्हू ते कोलमेलेले आनी ते पडटाले वयले बा तेंची खबरां पडलेली अशी. ताका लागून ते हांवें सगळे आतां न्यू घातले आनी हे घातले ते कोलमेना. हे म्हाका दिसता गॅल्वनायज झिंकाचे. कळ्ळें न्हू. आनी हे म्हाका दिसता बरें उरतले हे आतां घातल्या ते. ताका तेकोन आतां 4 आंब्यानी आमच्या सांताक्रूज ग्रावंडा कडेन म्हाजी फुटपाती येता. एके सायडीक ऑलरेडी मामीन तेन्ना मारलेली. हे सायडीक आतां म्हाजी ऑलरेडी पास जाली. टेंडर जालो, ऑर्डरी जाल्ली आहा आनी ती आतां चालू जालेली. ती हांवें अशी कितले अशी म्हाज्या मनांतल्यान बरी करपाक केल्यात, लोकांक चलपाक तेजें बसपाक. आनी ती सायड हांवें रिपेर करपाक केलें. ती सायड ते सायडीच्यान हें घातला करपाक, ती केलें. तशी म्हाजी तेका तेवून एक कलवट आहा फुडें 4 आंब्यानी. तो कलवटी म्हाजो पास जाला आनी बक ऑर्डरी आतां दिसांनी ताका सांगलें घे म्हणून. टेंडर जाल्यार ऑलमोस्ट 2-3 म्हयने जाले. ताका सांगलें तो टेंडर वर्क ऑर्डर घे म्हणलें ती बेगी. आनी तोय आतां हांव एका एक्सप्रेशनाक रावन रावलोलो जाल्यार हांव पयलो करपा जाय. आतां एक्सप्रेशन ऑलमोस्ट आतां हें जालेलें आहा. ताका आनी एक सायड तूं चालू कर आनी तो न्हू 4 मिटर एक्स्ट्रा वाडयला. आनी थिंगासरी हांव मातशें भायर घेवन अशें कोणाकी गरोवंक जाय जाल्यार तेंकां गरोवपाचें मातशें एक प्रोविजन करता. अशें मातशें भायर व्हरून कोणाक गरोवपाचें बांदलें तेंकां गरोवंक जाता आमच्या लोकांनी. कित्याक खूब जाण लोकांचो केन्नाय पास टायम जाता तशें करपाक जाय म्हाका. सर ओल्ड नियाद हॉटेल आहा पळय, एका सायडीन शेत आहा, एका सायडीन मँग्रूव्ज आहा. फाटल्या दिसांनी तुमी थंय हे JCB बीन घालून खूब कितें काम केलां आनी थंयसर फुटपाथूय आहाय. थंय ब्युटिफिकेशन कितें जातलें, सोंपे बीन येतले कितें ते लोकल भाजीपाव विकता पळय तांकां बीन कितें तुमी थंय जागो दिवपाची कितें प्लॅन बा? हय तिका सोडून आमची ती फुटपाथ आहा न्हू ती मातशी धाकटी आहा, नॅरो आहा. ती फुटपाथ हांवें आनीक 1.5 मिटर वाडोवपाक केलें. कळ्ळें. लोकांक म्हणलें फ्रिली चलोवन दी. तशेंच नियाजाच्या फुडल्यानय हांवें थिंगा ती रिटेनिंग वॉल आहा ते तोयाक न्हू ती मातशी बांदून घेवंक जाय. कित्याक जाता न्हू नाल्यार इल्ले माती वसत रावता. तिका ती बांदून घेता आनी थिंगासर ही प्रोविजन दवरतलो. कित्याक ती मोटरसायकल्यो पार्क केलेले आसता न्हू तेंकांय पार्किंग एक थिंगा आसूं तेंकां ती. कित्याक तेंचे हें आहा तेंच्या त्या मस्जिदाक लोक येता. कळ्ळें न्हू. थिंगासर फुटपाथ घाली जाल्यार आनीक मागीर रस्त्यार येतली. ताका लागून थिंगा त्याच जाग्यार तेणी म्हाका मागला की थिंगासर पार्किंगूच दवर न्हू. थिंगा फुटपाथ नाल्यार जाता तेंकां. कळ्ळें न्हू. ते तेंकां करपाक केलां. आनी नियाजाच्या फाटल्यान जे तूं म्हणटा आतां मँग्रोव बाजार म्हणटा न्हू हे मँग्रोव कित्याक जाले आरसाणी आनी तोयाचे उदीक गोवन आहलें. तोयाचे उदीक दर्याक वचनाहलें. दर्याक वचनाहलें कित्याक जेन्ना आमचो हो हायवे बांदलोलो आमचो नॅशनल हायवे बांदला न्हू त्या टायमार ती पायपां घाल्लेली न्हू ती पायपां न्हू धरोनासली.
ती पायपां वयर सकयल जाताली आनी ती अशें आमी 2-3 पाट बॉम्ब मारून लास्टाक सीएमान म्हाजें तें काम केलें. गव्हर्मेंट तोच आदलो मिनिस्टरी आसलो आमचो काब्राल, ताणें म्हाका सांगलें आनी आमच्या सीएमान मागीर तें पास करून दिलें. आनी तें काम न्हू व्हडलें काम आमचें सांताक्रुजाक लागून, कित्याक आमच्या कालाफ्रान न्हू थिंगासर त्या जाग्यार न्हू वास येतालो उदकाचो आनी ऑलरेडी म्हाजें कलवडाचें काम चालू आहा. थिंगा आतां हांव 2 व्हडले कलवड बांदता. एक हांव बांदता 4x3x4 आनी एक आतां म्हाजो येता अडेज बाय अडेज येता आनी हे तर कलवड येयले न्हू जाल्यार तें उदीक आमचें घोंवतलें, उदीक वयतलें भायर आनी दर्याचें उदीक भितर येता आनी आमचें उदीक आदी सिस्टम आहलो तसोच करपाक केला. नाल्यार कितें जातालें उदीक वचोन नासलें आनी कुसतालें उदीक, सारकी घाण मारताली उदकाची. आनी हे अशेंच जर सांडलेलें न्हू जाल्यार बॉम्बेचें आशिल्लें जावपाय बेंड्रा वास येता पळय तसो, तें म्हाका हिंगा जालेलें नाका म्हणून तें आतां म्हाजें हिसपान आतां तें क्लियर जातलें. कित्याक एक पाटी उदीक घोवंक लागलें आनी 5 वर्सां वयतलीं ती सगळें उदीक फिल्टर जावन बरें जावपाक. म्हणून तें काम मातशें बरें सेवन आमच्या करून दिलें. सर आयज डिसेंबर 24 क्रिसमस इव्ह. ह्या फावट सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन क्रिसमस सेलिब्रेशनाचेर कितें आहा अपडेट? पळय सांताक्रुजान न्हू कितें आसता, आमचे सगळे लोक क्रिसमस म्हणल्यार सगळे उमेदीर आसता आनी आमच्या लोकांक तुका जात कात भेदभाव कांय लागना. आमचे हिंदू भाव आमच्या घरान येता आनी तेजे दिवाळेक आमी तेंच्या घरान वयता. तशें मुस्लीम लोकूय तेय फंक्शन ऑर्गनायज करता, ते एक पाट क्रिसमस करता, गोटे करता, कॉम्युन. आनी अशें आमी न्हू हिंगासर बरें मोगान चलता, युनिटीन चलता आनी अशीच म्हाका युनिटी धरलेली जाय. आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हाका सुसेग जावं, म्हाका अशें कोणें कितें केलेलें म्हाका नाका. हांवें हिंगा इन्स्ट्रक्शनी दिलेलें, हांवें पुलिसीक इन्स्ट्रक्शन दिलां आनी गव्हर्मेंटाक हांवें सांगलेलें कित्याक हिंगासर आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमकां शांती जाय, आमचो लोक सुसेगाद आनी हॅपिली आमकां हिंगासर फंक्शनां जाता ती बरे भाशेन आमकां चल्लेली जाय. आनीक क्रिसमस आमचे लोक एवरी इयर सेलिब्रेट करता, वयता हिंगासर आमची फंक्शनां जाता आनी सगळे आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक तशेंच आमच्या गोंयच्या लोकांक हांव सगळ्यांक मेरी क्रिसमस आनी हॅपी न्यू इयर तांकां हांव वीश करता. कॉमेन आनी मागता आमचो बॉर्न जिजस तेणें सगळ्या आमच्या घराचेर आमचे बेसांव घालची आनी सगळें कितें वायट आमच्या गोंयचेर तशेंच आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचेर आनी आमच्या लोकांच्या घरांचेर ते वायट येवपाचें आसलें ते पयस जावचें आनी हे वरस येता ते आमच्या सगळ्या लोकांक बरें येवचें. सर तुमकां एक एडिशनल क्वेश्चन विचारता. बीफ वेंडर्सांचो एक स्ट्रायक चल्ला ऑल गोवा आनी आतां क्रिसमस फेस्टिवल आहा, मागीर थोड्या दिसांनी न्यू इयर सेलिब्रेशन आहा. हे फूड चेन सप्लाय स्टॉप जाल्यार मागीर प्रॉब्लम क्रिएट जावंक शकता की आमचो गोवा एक ट्युरिस्ट डेस्टिनेशन. सो हाजेर तुमकां कशें कितें सांगचें दिसता? पळय आतां आमी आयकलां दिसपान आतां सीएमानी स्टेटमेंट दिलोलो आपणाचो की अशें पळय आतां अनटुवर्ड इन्सिडंट हो जाला, कोणें पळय आतां पर्सन लॉ तेणें हातीन घेतलेलो आहा. लॉ हातीन घेवप सारकें न्हू.